कालवी मये मजगतीचो शेतांतल्यान गेल्लो रस्तो फकत मातसोसो रुंद करपाचो यत्न केला, पूण सकल आशिल्ल्यान पावसान उदकापोना वयता। ह्या रस्त्याक उंचाय दियात, प्रवास करप्यांनी मागला। मयेचो सावनवाडो आनी हळडोणचो कालवी गांव हांकां जोडपी हो रस्तो ल्हानसो साकवय ह्या रस्त्यार आसा। हालींच रस्तो मातसोसो रुंद करपाचो यत्न केल्लो, पूण गरजेची उंचाय मात दिल्ली दिसना। भावकय खाजनाच्या बांदाक खावटी पडली आनी त्याच वेळार पावस पडलो जाल्यार हो रस्तो उदकापोना वयताच। म्हापसा पणजे चडसो लोक ह्या रस्त्यांतल्यान वयता। पाणी जे आहा न्हू ते वर्साच्या वर्सा भरता। आतां 5 वर्सां जालीं अशेंच आसा, हे पाड जाले सामके आतां। लोक येता वयता भयाभीत सारके पळय, पाणी भरता तर रस्तो आतां हो चालीत तेंच्यांनी रिपेरिंग केला, पूण तेका भर दिवपाची गरज आसा, हायट दिवपाची गरज आसा तेका। जावं सायडीक तेका रिटर्निंग हॉल बांदपाची गरज आसा, ते तेंच्यांनी कांयच करूं ना। बेश्टे रिपेरिंग वयर पळय खड्डे पुल्ले आनी ते गेल्यात, कांय ना जावं। पूण थोडे आतां कितें इन्सिडंट एक्सिडंट जावं शकता, पडो शकता कोण, तेन्ना गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजी एक्शन घेवची आनी पळोवचें कितें तरी। लोक आतां गाडयो येता वयता आनी तुमी टुरिस्टाक सगळ्याक टुरिस्टाच्यो ज्यो गाडयो आहा त्यो सगळ्यो ह्या रुटाक येता, खूब ज्यो गाडयो आहा त्यो ह्या रुटाक येता। आतां गाडी सारकी भरपूर रश जाता ह्या गाडयो, आनी थोडे लोक आतां वच हे जायना, हे इतको पळोवन भयभीत न्हू। थोड्या लोकांक खबर ना, खाडीक शेत आहा कितें आसा खबर नको, चडशा लोकांक ना खबर हांगासर। कितकेशें भरता उदक हांगा? ते उदक हे भरत म्हणजे बांदन जो आहा हो भावकय खाजन जे आसा ते बांदाक ही खावटी पडले, 2 भगदाड पडलेले आसा, बरे व्हडले भगदाड आसा। त्या खावट्यांक लागून ते पाणी ज्यादा येता आनी तितून पावसाचें पाणी आनी ते भगदाडचें पाणी मेळून ते वयर येतात। कितें एक्सिडेंट बी जाल्लो असो? ना, एक्सिडेंट हो जावंक ना, पूण जावचो न्हू ह्यान फुडें, असो जावचो न्हू। पूण तेका लागून ती रिटर्निंग हॉल बांदची आनी रस्तो कितें मातसो हायटीक हे करचो तो हायट वाडोवची। हे खंयच्या मतदारसंघात पडटा? हे मये मतदारसंघात पडटा। ओके, फुडें कालवे पडटा। एवरी इयर अहेत आसता, केन्नाच सामकें जायना। एवरी पावसाळ्याक अहें आसता, आमी रातचे येता, कोण लोटार कोण वयता, काय एक तर लायटीय आसना। तूं डिमांड कितें करता, कितें सांगूंक सोदता? मातशें हायट तरी वाडया, नाल्यार बॅरिकेजी तरी घाला, नाल्यार कोनाकच्यान उदक वचपाक कितें तरी करा। रस्तो पिड्ड्यार जाला हो? रस्तो पिड्ड्यार, रस्तो सकयल्यान देंवला सामको, आमकां त्रास जाता येवपाक वचपाक। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी भक्तीपय बाळगी।